भयणांनी आनी भावांनो, तुमच्यो ताळयो आयकून बरें दिसलें. आदलो उगडास आयलो म्हाका जेन्ना हो विल्मिक्स स्टेजीर येतालो तेन्ना गणगणोन तुमी ताका ताळयो वाजून भितर घेताले. पूण आतां विल्मिक्स जाणटो जाला. आय विल बी 80 इन जुलय. पूण म्हाका उमेद आसा गोंय आनी कोंकणी भास आनी गोंयकारपण राखोवंक हांव खंयच्या वक्तार आमच्या म्हज्या घरांतलो भायर सरोन हांगा हाजीर येवंक तयार आसा. आतां इदादीक लागून हांव मातशें फाटीं रावतां, स्टेजीर तितलो दिसना. कारण आतां नव्या तरणाट्यांनी आतां हें काम कोंकणीचें आनी तियात्राचें काम लेगीत फुडें व्हरोंक जाय. जायते गोंयकार कोंकणी भासत वावुरल्यात. तशें हांवेंय म्हजें अर्दें जिवीत कोंकणी भासत खर्चिलां म्हणल्यार जाता. सुरवातेक आमची कोंकणी भास तिका मान्यताय मेळपाक एक कोंकणी भास म्हणून. त्या उपरांत रोमी लिपीक जी ओनीत जाल्या ती ओनीत निटायर हाडपाक हांवें जायतें काम केलां आनी तें काम अजुनूय चालू आसा. पूण तो इश्यू आतां हांव हांगात घेना, कारण इश्यू कोंकणीचो आख्या गोंयभर लोकांचो. एक काळ असो आसलो जेन्ना आमचेच गोंयकार हे गोंय व्हरोन महाराष्ट्रान मर्ज करूंक सोदताले, विकूंक सोदताले. पूण तेन्ना सगळे गोंयकार एकठांय जाले, खरो एकवट घडोवन हाडलो आनी ते मर्जर उतरूच भायर मारले. आनी तातूंत चड हातभार आसा तुमचो साश्टीच्या गोंयकारांचो. ताळयो म्हज्या साश्टीच्या वांगडा. असलोच आनीक एक पावट एक वेळ आयलो जेन्ना आमचेच गोंयकार ही कोंकणी भास तुमी म्हणटा ती भास न्हय, ती एक मराठीची बोली हें सांगून ती मराठी भास आमच्या थापूंक सोदी आनी मराठी कोंकणी भास सारके काबार करूंक सोदी. तेन्ना गोंयकार लोक उठले, खरो एकवट घडलो आनी तो इश्यू काबार केलो. कोंकणी आमची राजभास म्हणून मानून घेतली, एकूच भास आमची गोंयकारांची. तातूंतय व्हड हात आसा तुमचो साश्टीच्या गोंयकाराचो. ताळयो साश्टीकारांक, पोरबी म्हजी तुमकां. आमी आंदोलनां केलीं, मोर्चा काडले, भूक हडताळ केले, कितलेशे भाव आमचे गोंयकार भाव मरून गेले, जीव दिलो. इतलें करून आयज हो कोण एकलो दोडदीरो वेलिंगकार नांवाचो, ताचें नांव घेता कोणी घेवंक ना जाय, भायर सोडला कोण थोडी बोडकां बाराबर घेवन. आमी सगळें काम केलां तें निर्फळ करूंक न्हिडूंक आनी गोंयकारां मदें फूट घालूंक. हो मनीस हें काम कोत्तलो तुमकां दिसता? आनी तो कोणें फुडें करूंक फुडें सरलो जाल्यार पासून हे आमच्या 40 जाण थंय बसल्यात ते तांकां करूंक दितले? आनी ताणें दिले जाल्यार पासून हो सगळो लोक उगी रावतलो? केन्नाच ना. त्या पासत हांव पोरबी दितां ह्या तरणाट्यांच्या फुडें आयल्यात, ताणें उलो मारलो आनी तुमी व्हडले संख्येन हांगा आयज आयले. येयात, तांकां सपोर्ट दियात. आमचें काम ते कोत्तात, करपाचें ताणें, कित्याक फुडली पिळगी सगळी तांच्या जातान आसा. आनी हांव जाल्यार सांगता, पोरबी म्हजी तुमकां विशाल बाब नोगेरो आखा आनी ताचे बरोबर जे तरणाटे गोंयकार जो वावुरतात ताका सगळ्यांक म्हजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं.